पळया अशी तरेन आसा। हांगा न्ही आमी गणपती पायता अशी फूल टाकी आसा न्ही बारीकशी भरता। हॅलो गाईज, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल। कशी आसा तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी एकदम बरी आसा। सो आयज आमी सकाळ सकाळ फुडें भायर सरल्या। सकाळी म्हटल्यार सामकी सकाळी न्ही, ऑलमोस्ट 9:30 जाले आता। म्हटल्यार आता वोट करूया म्हटल्यार पयलू। सो आता आमी वयता वोटिंग करपाक आणि बाबू बी जाला रेडी। बाबून ऑलरेडी केले वोटिंग। ते दिसा ताका पोलिओ आसले न्ही, ते अशे मार्क आसले ताका, अशे पोलिओचे इंक लायता न्ही तशेंच तांकां बी लायले। सो आमी बेश्टे चायताले ताका, तुवें पयलू केलें मरे वोटिंग म्हणून। पळय सामको रेडी जाला तो। आयज कॅप बी घालपाक दिला आनी मॅचिंग मरे आमी। आ मम्मा आनी जानू मॅचिंग मरे, कृष्णा आनी मम्मा। आनी डॅडी पळया, डॅडीन बी मातशी तीच शेड घातले मरे। डॅडीन बी तीच घातले मरे, मॅचिंग जाले मरे आयज। आमी कोइन्सिडंटली मॅचिंग जाले आयज तिगाय। सो आता हांव वोटिंग करतले आनी मागीर वयतले मम्मीगेर। करिशा काम आसा कसले तरी, सो ते तो काम करतलो कसले आसा ते। तेजी कामाच सोंपना। आमी बरें प्लॅन केलो की आयज भोंवपाक या म्हणून, वोटिंग करुया आनी भोंवपाक या म्हणून, बट तेका खंय काम आसा अर्जंट कसले तरी। सो हांवें म्हटलें म्हाका म्हणलें मम्मीगेर पाय। आतां हांव मम्मीगेर वयतलें, मागीर सांजचो म्हाका तो व्हरपाक येतलो। आनी सांजचे पळोवया कितें कितें खंय वचपाचें बी आसा जाल्यार प्लॅन। बेगीन बी आयलो जाल्यार वयतली, जाल्यार मागीर मम्मीगेर हांव, मागीर म्हाका सांजचो येतलो व्हरपाक। सो स्टे ट्यून, बाय बाय। सो गायज आता हांव मम्मीगेर आसा, वोटिंग बी केलें। हे पळया प्रूफ वोटिंग केलं म्हणून। सो हांव कुळागरान गेलें, स्प्रिंकल चालू केल्या। सो म्हटलें व्हिडिओ काडया, म्हटलें मातशी म्हटलें शूट करुया। पळय जाल्यार व्हिडिओ काडटा म्हटल्यार मातशी काडलेली हरशी इन सेकंड्स म्हणटा पळय तशी, बट हांव फूल भिजलें पळय, फूल ते घुंवत रावता न्ही स्प्रिंकल, पॅन्ट बी सामकी म्हाजी भिजली। आनी आतां वयर आयलां हांव तुमकां दाखोवपाक। पळया तुमकां दाखयता ते। सो हें पळया अशी तरेन आसा। हांगा न्ही आमी गणपती पायता अशी फूल टाकी आसा न्ही बारीकशी भरता। अशें वचोन ते मागीर अशें मागीर सकयल वयता। यो यो मरे, बिमला जाले आय बय सुंगटां म्हणा घालपाक। आणि हे पायप न्ही, हे स्प्रिंकलाचे पायप। सो मागीर स्प्रिंकलाक जॉईन जाता मागीर ते। हो पळय निरपणस बाबान रयला दिसता, आनी मानपत्री, आनी हेका आमी शेपट्यो म्हणटा। रतना बोली जाल्या, आनी बरी बारीक बारीक फुलां। सो गाईज आता जाल्ले आसा 1:30 आनी हांव जेवता आता। आनी मम्मीन म्हाजे खातीर स्पेशल चिकन शाकोती केल्या, म्हाजी फेवरेट। आनी हांव हेवटे तेवटेन भोंवतालें आतां उदोणच्यान। आनी मम्मी आतां वोट करपाक गेल्ली सकाळी, मागीर येवन तिणी केलें मागीर चिकन शाकोती। आनी बाबू आसा, मामा बी आसा न्ही, आयज सुटी न्ही सगळ्यांक, सो तेंच्या वांगडा आसा तो। तेजे भैया बी आसा आयज, बाबू बी, सो तेंच्या वांगडा खेळटा। आनी हांव भोंवता हेवटे तेवटेन। आनी हांवें पळय कपडे बी चेंज केले, कारण ते न्ही फूल भिजले हांव मागीर। आनी म्हाका ऑलरेडी थंडी जाल्ली न्ही, सो मम्मी बी म्हणपाक लागली चेंज कर म्हणून कपडे। आनी बरें जालें, एक जोडी आसली म्हाजी हांगासर घरा। आनी आसा एक दोन, मातशें फीट जाता ते म्हाका, आनी हो म्हाका सारको जाता। सो होच घातलो मागीर। आनी आतां ते सुकत दवरल्या, ते मागीर वयतना मागीर घालपाक जाय न्ही म्हणून। सो आतां हांव जेवता आनी तुमकां दाखयता मम्मीन केल्या ती चिकन शाकोती। अशे तरेन आसा म्हाजें आजचें जेवण, म्हाजें फेवरेट सामकें। चिकन शाकोती, रायस, सालाद आनी लिंबू 2 कुडके। आनी तुमी चिकन शाकोतीचो कलर पळोवपाक शकता, सामको बरो येयला ब्राउनिश कलर, कारण मम्मीन होममेड गरम मसाला घातला, तिणी केल्लो खंय तो। सो तिणी केल्लो मसाला घातला। आनी पीसीस बी तुमी पळोवपाक शकता की बारीक आसा सामके। आमकां सगळ्याक न्ही बारीकूच पीसीस आवडटा, म्हणून मम्मी सामकी बारीक पीसीस करता। आनी तशीच म्हाका बी संवय जाली आतां सगळें बारीक करपाची। इवन भाजी सुद्दां बारीक चिरता आमी। इवन तुमी पळोवपाक शकता सालाद सुद्दां सामकें कांदो बी बारीक चिरला। सो आतां हांव जेवता आनी मागीर मेळटा तुमकां।
सो गायज आता जाल्ली असं 7:30 आणि हांवें बी रेडी जावन भायर सरोन बी रावलां कारण म्हाका बेगीन वचपाक जाय आसलें म्हाका फोंड्या वचपाक जाय आसलें शॉपिंग करपाक. सो कधीच येतलो न्ही तेणी म्हाका सांगलें 5:30 6 म्हटल्यार येतलो म्हणून आपूण. सो हांव रेडी जावन रावलें आनी हांवें ताका फोन बी करूं ना. मागीर हांवें रेडी जावन मागीर आनी बाबूक रेडी करूं ना हांवें म्हटल्यार करीश येतकीरूच रेडी करतलें म्हणून. आनी ताका फोन केलो मागीर येवच ना म्हणून. मागीर म्हणपा लागलो आपल्या आनी टायम जातलो म्हणपा लागलो 7:30 8 बी जातली म्हणून. सो अजून तो येवना. सो आनी ताका सुटी हरशी मेळना न्ही. सो एक दीस सुटी आसता न्ही तेन्ना तो आपली सगळी कामां करता बँकेची म्हूण. बँक तर आयज बंद गाडयेची कसली कामां करता. सो ताका लेट जातलो म्हणपाक लागलो आपल्याक आतां. आनी मेन म्हटल्यार जेवण म्हटल्यार आमी दोगांच मम्मी ना मम्मी मुंबय गेल्या. सो मुंबय आमी एक्चुली न्ही आमचो प्लॅन आसलो हे म्हयन्याक आमी मुंबय वचपाची आसली. करिशाली मावशेचे चलीक लग्न आसलें ती मुंबय आसता. बट हांव त्या टायमार बरें ना जालें न्ही. सो तरी बरें आमी टायमार रावता न्ही टिकेट बी कांय काडनासली. सो बरें ना म्हणून मागीर आमचो तो प्लॅन कॅन्सल जालो आनी मम्मीच गेली मागीर लग्नाक. सो आतां मम्मी बी आतां म्हाजी मम्मी म्हणपा लागली आतां लेट जातात न्ही तुमी जेवून बी चला म्हणून. आनी तो मेन म्हटल्यार चिकन खायना आनी आमगेर आयज चिकन केलां. सो मागीर म्हाजो धाकटो भाव मागीर नुस्तें घेवन आयला आतां आयज सुटी न्ही सगळ्यांक. सो तो आसलो बांगडे हाडल्या. आतां मम्मी आनी भाभी हुमण करता आनी फ्राय करता खंय. सो म्हटल्यार आतां जेवनूच या म्हटलें. आनी मागीर तो येतगीर मागीर आमी जेवतली आनी मागीर वयतली मागीर. आनी बरें जालें बाबूक बी रेडी करून आसूं. स्वीटी नाव गो पोया ओ आतां जाल्ली आसा 12 आनी हांवें चेंज बी कांय करूं ना अजून. आतां म्हाका फ्रेश बी जावपाक जाय. पयलू येवन हांवें बाबूक बी खावपाक बी दिलें आनी ताका न्हिदयलो पयलू. आनी मागीर बाकीची मातशी घरा कडली मातशी कामां आसली ती केली. आनी आतां म्हटलें व्लॉग एंड करुया आनी मागीर फ्रेश जावया आनी न्हिदोया म्हटलें मागीर चेंज बी करून. आनी करीश 8 कितें पावलो मागीर घरा थंय. आनी मागीर आमी थंयच जेवली. मम्मीन आनी भाभीन तेजे खातीर स्पेशल मागीर बांगड्याचें हुमण बी केल्लें फ्राय केल्लें सालाद केल्लें. आनी मागीर हांवें चिकन बी खालें. आनी मागीर आमी आयली कितक्याक 9:30 10 अशी पावली आमी. सो मागीर हांवें येवन मागीर मातशें मशिनाक कपडे बी घातले आनी मागीर बाबूची मातशी कामां केली. आनी आतां म्हटलें व्लॉग एंड करुया. सो आयचो व्लॉग तुमकां आवडलो जाल्यार प्लीज लायक करा शेअर करा आनी सबस्क्रायब करपाक विसरो नाका. आनी जी कोण म्हाज्या चॅनलार न्यू व्ह्युअर्स आसा तिंकां बी म्हाजे व्हिडियोज व्लॉग्स आवडटा जाल्यार प्लीज सबस्क्रायब करा म्हाज्या चॅनलाक. सो मेळ्या आमी नेक्स्ट व्लॉगान. टील देन बाय बाय गुड नायट टेक केअर थँक्स फॉर वॉचिंग बाय.